हिंगा कंपाला दिसी पडले बुक फेस्टिवल आयज हे जाले कितें तुमकां सांगपाक जाय सगळ्यात पहिली गोवा यूथ काँग्रेस तर्फे सगळे गोंयकारांक राजभाषा आमची कोंकणी दिसेचो उनुनीत परबी सगळ्यांक। आनी आज ह्या बुक फेराक हांव आयिल्लो तेन्ना आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हे तेंचे भाशण दिताले आनी म्हाका आय वॉज क्वायट शॉक्ड आनी हांव सरप्रायज आशिल्लो की ताणें एक उतरान सुद्दां गोंयकारांक आजचे दिसाचे कोंकणी राजभाषा दिसाचे कोणाक उनुनीत परबी दिवना, विशीं करूना आनी वयल्यान भाशण दिलें तेंय मराठीन दिलें। म्हणजे मराठी आमकां आमचीच भाशा, मराठी आमची इज अ सेकंड लँग्वेज, बट कोंकणी म्हणटा ती आमची मदर टंग, आमची मातृभाषा। सो कोंकणी आज आनी वयल्यान आज कोंकणी दीस, सो आजचे दिसा तरी तुमी गोंयचे जनतेक विश करचे, तुमी ट्वीट केले पण एक भाशण एक तरी विश तरी करचे आनी विश सोडून दिया ते भाशण तरी कोंकणीन दिवचे, हे भाशणूय तुमी मराठीन दिले। सो हांव हे दोतोर प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता की तुमी मातशे विचार करचे ह्या गोष्टीचेर की तुमी जेन्ना राजभाशेच्या दिसा उलयतात तेन्ना तरी तुमी कोंकणीचो मोग दाखया। कोंकणी खातीर आमी काँग्रेस पार्टी खूब वावरली आनी कोंकणी हे आमी आमचे कॉन्स्टिट्युशनाक हाडपा सुद्दां आमी खूब वावुरले, काँग्रेस पक्ष खूब वावुरले त्या खातीर। सो आमी त्या आमच्या भाशेचो मातसो तुमी रिस्पेक्ट करचो। मराठी ही आमचीच भाशा, आमी मराठीचोय तितलो रिस्पेक्ट करता, बट आमची मदर टंग, आमची मातृभाषा म्हणटा ती कोंकणी आनी कोंकणीचो दोतोर तुका विनम्रताच्यान हांव तुका रिक्वेस्ट करता की तुमी कोंकणीचोय तितलोच रिस्पेक्ट करचो। पण आज बुक फेअर आज टुडे आज बुक फेअर आशिल्लो, बुक फेअराक सगळे रायटर्स सगळे लँग्वेजीस प्रमोट करतात, पण आनी आज कोंकणी दिसय न्ही, आज कोंकणी दिसाक तुमी मराठीन उलयता, कोंकणी दिसान एटलीस्ट विशीस तरी दिया तुमी कोंकणीन। कोंकणी दिसा मेन्शनय करूना, दोतरान मेन्शनय करूना, दोतरान विशय करूना। सो इतले ऑथर्स आसले, रायटर्स आसले, सगळे ऑथर्स सगळे रायटर्स सगळे आशिल्ले। इट इज म्हाका खंय तरी मातशें कोंकणी भाशेक डिसरेस्पेक्ट केलो असो दिसलो दोतोरान। सो दोतोरान हेजी काळजी घेवची आनी हे विचार मातशे करचे आनी गोंयच्या जनते खातीर आनी गोंयकारां खातीर वावुरचे, ना की दुसऱ्या राज्याच्या लोकां खातीर। नमस्कार। ह्या दिसांनी पार्लमेंटान जे घडणी घडल्या ताजी थोडी हांव तुमकां बातमी दिता। ताजे पयलीं सुरवातेक आयज 4 फेब्रुवारी कोंकणी राज्य भास दीस, सगळ्या गोंयकारांक हांव परबी दिता। बरें, आतां हे जे घडणी घडल्या पार्लमेंटान हाचो तुमकां मातसो बॅकड्रॉप दिता। बजेट सेशनाच्या पयल्या दिसा आमची जी प्रेजिडेंट आसा, एज पर द ट्रेडिशन तिणें एक आपणाची स्पीच दिली आनी तातूंत सगळे मिनिस्ट्रींक तिणें टच केले थोडे थोडे करून, एंड शी ऑल्सो टच्ड अबाउट नॅशनल सिक्युरिटी। जेन्ना आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुल गांधीचो टर्न आयलो उलोवपाक, ताजे जस्ट पयलीं एक BJPच्या सांसदान आमचे सगळे ऑपोजिशनाचेर एक क्वेश्चन घालो अबाउट आवर नॅशनलिजम एंड आवर पेट्रियोटिजम। आनी रोखडो जेन्ना श्री राहुल गांधीचो टर्न आयलो ताणें सांगलें वो आमचेर क्वेश्चन मार्क घाला, ताजेर हांव पयलो रिस्पॉन्ड जाता। आनी ताणें रिस्पॉन्ड करतना रिटायर्ड चीफ ऑफ आर्मी जनरल मनोज नारावणे ताणें बूक बरयल्लें आसा अबाउट हीज मेमोआर्स, आनी तातूंत बरयल्लें आसा 2020 ऑक्टोबर म्हयन्यान असो कितें जेन्ना चायनीज ट्रुप्स 4 टँकी घेवन इंडियेच्या सायडीक येवपाक लागले टुवर्ड्स द लायन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, आनी ते लागीं पावले तेन्ना थंयचे जे कमांडर आशिल्ले तांणी आपणाच्या सिनियरांक इन्फॉर्म केलें आनी फायनली चीफ ऑफ आर्मी तेन्ना जनरल नारावणेक विचारलें आमी कितें करपाचें, कित्याक आमचे हात बांदलेले आसा, कित्याक इन्स्ट्रक्शन आयिल्लें सरकाराचें की पाकिस्तान आसत जाल्यार तुमकां जाय तें करा, कशेंय रिस्पॉन्ड करा, नो प्रॉब्लेम, बट चायनीज आसतकच आमचें परमिशन घेया ओ आमचें एप्रुवल घेया ओ एडवायस घेया। सो नॅचरली जनरल नारावणे चीफ ऑफ आर्मी तांकां सांगलें रावा, आय वील टेक द पॉलिटिकल क्लियरन्स। ताणें रक्षा मंत्रीक फोन केलो,
मागीर तो रिस्पॉन्ड जायना म्हूण फॉरेन मिनिस्टराक फोन केलो, तो रिस्पॉन्ड जायना म्हूण मागीर आमचो NSAक फोन केलो. फायनली रात जाली आनी रातचे रक्षा मंत्री रिस्पॉन्ड जालो, म्हणपाक लागलो बरें राव, हांव प्रधानमंत्री कडेन उलयतां आनी कितें तें तुमकां सांगता. आतां प्रधानमंत्र्यान कितें सांगपाचें? आपको जो उचित समझे वो करो. दिस इज नॉट अ डिसायसिव्ह एक्शन. याद करा 1971 जेन्ना इंडिया पाकिस्तान घेर जाल्ले, इंदिरा गांधीन आर्मी चिफाक देन जनरल मानेकशॉक आपयलो, सांगलें बाबा अशें अशें जाता, आमच्या लोकांक थंय मारतात, बांगलादेशींक मारतात, तुमी भितर सरा एंड वी हॅव टू स्टॉप. ताणें सांगलें मॅडम वी रिक्वायर 6 months, मॉन्सून आसा, मार्शी आसा, आमकां त्रास जातले, 6 म्हयने दी. तिणें सांगलें बरें, तुमी तयार जातकूच आपणाक सांगा, आय वील गिव यू द डायरेक्शन. जेन्ना तो जातकूच तिणें सांगलें, ती सांगलें नाव गो इन टू पाकिस्तान, अटॅक देम. आनी अशें करून डिवायड केलें. 93,000 ट्रुप्स तांणी प्रिजनर हाडले आनी बांगलादेश वॉज बॉर्न. डिसायसिव्ह एक्शन, डिसायसिव्ह पॉलिसी डिसिजन्स. आतां हांगा आपको जो उचित समजे वो करो हें कितें? सो ताका लागून जेन्ना तो वाचपाचो आशिल्लो, जे बुकार बरयल्लें आसा, BJPचे सगळे सांसद नर्वस जाले आनी रक्षा मंत्री जो आशिल्लो तो स्पिकराक सांगपाक लागलो ताका उलोवंक दिनाका, ताका उलोवंक दिनाका. कसलो भंय आसा? सत आसा ते येवनी, मिस्टेक केले जाल्यार ही परती दुबारा मिस्टेक जावंक उपकारना. सो हाका लागून जेन्ना जेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन एडजन जातकूच परतो येतालो, उलोवंक दिया आपणाक, आमी रिक्वेस्ट करताले, लेट द हाऊस फंक्शन, लेट हिम स्पीक. ते एडजन गडबड करताले आनी ते एडजन, इट वॉज अ व्हेरी सरप्रायझींग थिंग की रुलींग एडजन करताले. सो हें सद्या जाल्लें आसा. आयज जेन्ना फायनली प्रधानमंत्रीचो टायम आयलो उलोवपाक 5 वाजता, खंय ना खंय BJPक म्हाका दिसता दिश्टी पडलें आमी लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक उलोवंक दिवंकूच ना. आनी प्रधानमंत्री कितें रिस्पॉन्ड जातलो टू लिडर ऑफ ऑपोजिशन? वायस कावन्सील प्रिवेल्ड आनी प्रधानमंत्री 5 वाजता उलोवंक येवंक ना. आनी कितें गडबड जालो आनी एडजन जालें ती फाल्यां पासून. सो हें तुमकां हांव सांगूंक सोदतालो. वी वील कीप यू इनफॉर्म्ड. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा.